मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपावलो जेरुसलेम शाराक आयला आनी ताका कैदी केला आनी ताचो विचार करचे खातीर व्हडली सानेद्रीन सभा आपयला आनी ताका सभे मुखार उबो केला आनी आतां सांपावलो पळयताय सभेन दोन पंगडाचे आसले पारिजेव आनी सादुसेव ते देखून सभे मुखार तो उबो रावता आनी सांगता भावानो हांवें पुनर्जोनपण आसा म्हण परगटले खातीर म्हाका हांगा कैदी केला म्हूण सांगता हें आयकून घेवन पारिजेव आनी सादुसेवा मदें व्हडलो वादविवाद उरता कित्याक पारिजेव पुनर्जोनपण आसा म्हण पातयतले आनी शिकयतले पूण सादुसेव पुनर्जोनपण ना म्हणटले त्या देखून सांपावलोची तनखी करच्या बदला तेचे एकामेका वाद विवाद करून ते झगडूंक लागतात आनी हें पळोवन घेवन सभेच्यो सरदार सांपावलो कसली झडती करनासतना ताका वसूंक सोडता आनी उपरांत जेजू सांपावलो दर्शनां सांगता धैर्य घे कशें तुवें म्हाका जेरुसलेमान साक्ष दिलाय तशें तुवें आतां म्हाका रोमा शारांतय तुवें साक्ष दी जाय म्हणून ताका हो संदेश दिता वय सांपावलोचें जिवीत आमकां सर्वाय प्रेरण जावन आसा ताच्या जिवितांत ताणें कितले कळदगदणी भोगला जाल्यार तो भियेनासतना ताणें क्रिस्ता साक्ष दिला सुवार्ता प्रगट करून क्रिस्ताची वळ हेरांक दिला आनी पयस सभा ताणें वाडयला आनी चडयला आनी बळादीक केला तर आज आमी ह्या पयस सभेंत जिवन आसा आमकां जेजून आपयला ताका साक्षीजान जिवच्याक ताची सुवार्ता प्रगट करच्याक तर आमकां कितले अवकाश आसा कितले जाण आमकां भेटतात कितले सुवार्ता आमी वाचता आनी आयकता पूण आमी ती हेरां प्रगट करिनासतना रावता तशेंच क्रिस्ता साक्षी जावन जिवच्याक आमी फाटीं सरता त्या देखून सांपावलोचें जिवीत आमी नियाळन आमी ताचे बरी सुवार्ता आमी हेरां प्रगट केल्यार क्रिस्ता साक्षीन जियेल्यार आमी जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता सुवार्ता आमी हेरांच्या जिवितांत मनांत गायल्यार तांच्या जिवितांत आमी भावार्थ आसा करूंक शकता अशें केल्यार आमी पयस सभा बळादीक करूंक जाता वाडोवंक जाता आनी क्रिस्ताची वळख हेरां दिवंक जाता अशें करूंक हें पयलें वचप आज आमकां प्रेरण दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू क्रुसाच्या मरणान तयार जाला आनी सर्गींच्या बापा लागीं मागता पयले तो ताच्या पासून मागता क्रुसाचें मरण स्विकार करच्याक आपणाक कृपा बोड दी म्हणून आनी उपरांत तो मागता अपोस्तलां पासून सर्गींच्या बापा लागीं बापा तांकांय हांव धाडटा आनी तांकांय तांच्या जिवितांत कळदगदणी येतली तूं ताका राखणे सांबाळ म्हणून मागता आनी आयच्या वांजेलांत तो मागून आसा जे कोण अपोस्तलांचें उतर आयकून म्हाका सत म्हणटा तांच्या पासून हांव मागता तर आयच्या वांजेलांत जेजून आम्हा सर्वा पासून मागलें आसा अपोस्तलांचें उतर आयकून घेवन आज आमी जेजू सत म्हणून आसा त्या देखून जेजू आमच्या खातीर ताणें मागला आनी आमच्या खातीर तो मागीत आसा त्या देखून आमी जेजूच्या फाटलाव करतना कसल्याय कळदगदणी आयल्यार जेजू आमकां सोडून घालिना तो आमच्या सांगाता आसा जेजू सदांच सर्गींच्या बापा लागीं मागता जर जेजून आमच्या खातीर मागल्यार आमकां जास्त सर कृपा बोळ आनी घटाय तशें मागण्या वरवीं सर्गींचो बाप आमकां दिता जर जेजू आमच्या खातीर मागत आसा तर आमी भिवची गरज ना जेचे मागणे आमच्या खातीर आसल्यार आनी आमच्या जिवितांत आमकां कितेंच नाका असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.